म्हणजे 2024 आमचे लोकसभा इलेक्शन जावपा आसा आनी थोड्याच दिवसांनी पोळ लागपाचो आसा. सो त्या कारणान भायले हांगा फोर्स येवपा लागल्यात आनी थोडो आमकां CAP ऑफ स्टाफ सेंट्रल आर्म पुलीस फोर्स ह्या गोंयांत आयिल्ले आसात आनी आमी तांकां घेवन फ्लॅग मार्च स्टार्ट केला. आज आमी तशेंच वास्कोन एरियाक वर्णापुरी टू फकीरगंज जी मातशी क्रिटिकल एरियाज आसा थंय आमी पेट्रोलिंग केलें की मातशी लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन उरपा खातीर ही आमकां मदत जातली आनी हाजे फुडें आमी हें चालूच दवरतले इलेक्शन जाय पर्यंत आनी इलेक्शन हें पिसफूल जावचें आनी कसलोच अनटुवर्ड इन्सिडंट जावपा ना हाची आमी खबरदारी घेतली.